कृतीच्या भावभयणीनो आमी सगळीं दिमी घालुया आनी आमच्या दुनिया देवाक सर्वंडराक आमचे मदें येवकार दिवया. बापाच्या एकल्याच पुता Sorgincha bolistrasa Sorgartan devon ailai Sonsara matogalai Namaskar duka korta Mogamto duka Namaskar duka korta Mogam to duka dita Wasturya sorgar ostia Bukeche soplesuskar Udiache घेतले रूपणे जालोय तूं जेवण आमचें नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता नमस्कार तुका करता तुका दिता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता. जेजू बऱ्या गवळ्या तूं म्हज्या सांगाता आसाय तूं मुखार म्हज्या हाजीर आसाय देखून आमी चड खुशाल जे परी शेळयो जेन्ना आपलो गवळी आपल्या सांगाता आसा ती खुशाल जातात तशेंच परी तूं आमच्या सांगाता आसाय देखून आमी चड आनी चड खुशाल जेजू तुजें रूप पळोवन आमकां एक वेगळेच तरेची सेक्युरिटी फावो जाता. वी फील सेफ लॉर्ड जीसस बाय लुकिंग एट युअर प्रेझन्स बाय लुकिंग एट युअर रेडियन्स. सगले खालतीकायेन तुजे मुखार आमी आनी एकदां नमस्कार करता आनी एकदां आमची मान बागायता. नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता. जेजू आमच्या गवळ्या ह्या संवसारांत तूं आमच्या सांगाता जियेलोय आनी आमच्या सांगाता तूं आयजूय जियेताय आनी सदां काल जियेतलोय आनी आसतलोय म्हूण तुवें आमकां भास दिल्या. ह्या वेळार तुका बोजूंक आमी हांगासर हाजीर आसा. तुजे मुखार सगळें आमचें जिवीत आमी समर्पीत करता. We surrender everything into your mighty hands, Jesus. तुझ्या मरणा उपरांत जेजू
पुनर्जीवन जावन स्वर्गार तूं गेलोय आनी तुजे मोहिमेन थावन तुवें तुजो पवित्र आत्मो पाठयलोय. तुवेंनूच म्हणलाय जेजू, हो पवित्र आत्मो एक शारोती कसो तुमकां धाडटा, तोच तुमकां आदार दितलो. हो शारोती, होय जेजू, आमकां दिसा दिसपोटी चोरयता, आमकां फावो त्या चोरवाक व्हरता, आमकां आमच्या जिवितान तुजे पोरी बरे गवळी जावंक आदार दिता. ह्या पवित्र आत्म्यांक आमचे मदें येवकार दिवया. Let us welcome this mighty Spirit of God in our midst. Welcome, Holy Spirit. Welcome, Holy Spirit. We are in your presence. Fill us with your power, oh Lord. Live inside of me. Welcome, Holy Spirit. We are in your presence. Fill us with your power, oh Lord. Live inside of me. You're the living water, never drying fountain, comforter and counselor, take complete control. You're the living water, never drying fountain, comforter and counselor, take complete control. Take complete control. Welcome, Holy Spirit. सगळे आमचे हात उबारूया. We are in your presence. Fill us with your power, oh Lord. Live inside of me. Fill us with your power, oh Lord. Live inside of me. Thank you, Jesus. Praise you, Lord. Praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Arga tuka Jesu. Hallelujah. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Love you, Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. My good shepherd, I praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Arga tuka Jesu. Arga tuka Vakarni tuka Jesu. Vakarni tuka Mohima tuka Jesu. Jesu. Mohima Thank you, tuka Jesus. Jesu. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. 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 ह्या वेळार आमच्या ह्या बऱ्या गवळ्याक आर्गां दिवया. सगळ्या काळजांतावन ताका दिन वासूया. लेट अस थँक आवर सेवियर जीसस क्रायस्ट. जेजू, एक बरो गवळी कसो दिसा दिसपोटी तूं आमच्या सांगाता आसाय. यू आर प्रेझंट विथ अस एट एवरी मोमेंट ऑफ आवर लायफ, लॉर्ड. कितली बरेपणां तुजी आमच्या जिवितान आमी अणभवता. म्हाका एक बरें घर तुवें दिलाय, एक बरी फामील म्हाका दिलाय. ह्या फामिली सांगाता जियेताना कितल्या बेसांवांनी तुवें म्हाका भरलें.
म्हज्या घोवाक म्हजे बायलेक एक बरी नोकरी तुवें दिलाय. म्हज्या भुरग्यांक शिकोप करूंक तुवें म्हाका दुडवांचो आदार दिलाय. बरे इस्कॉलान, बरे कॉलेजीन, बऱ्या वावराच्या जाग्यार तांकां ॲडमिशन मेळ्ळां. म्हज्या कुटुंबाच्या वांगड्याक कसलेंय दुयेंस जालां आनी ह्या दुयेंसांतलीं तुवें आमकां निवारलें. जायत्या पेस पिडाक फुडो करून ह्या महामारेंत कोविड-19 हे दुयेंस जावन बसून तुवें आमकां निवारलें. जेजू, तुका सगल्या काळजान आमी दिनवासता. Hoje deva argão de tolo, Tajenau sodat wakandolo. Hoje deva argão de tolo, Tajideni kelnats visorzonam. Moja deva ardam di tolo, Tajenau sodat wakandolo. Moja deva ardam di tolo, Tajideni kelnats visorzonam. Boshita soglitiu jivatka, to pidenglo tuka boro kurta, to mornanglo tuka sarvondeta, to kaglutin mogan tuka borda. Moja deva argam di tolo, Tajenau sodat wakandolo. Moja deva argam di tolo, Tajideni kelnats visorzonam. म्हज्या देवाक हांव आर्गां दितलों. ताची देणी केन्नाच विसरचो ना. होय जेजू, तुवें फावो केल्ली देणी केन्नाच विसरूंक आमी फावो ना. तुजें आसणें, तुजो अणभव, तुजो सांगात जायते पावटी आमी विसरल्या. तुजे लागीं बोगसणें मागता. I'm sorry, Jesus, for I have not acknowledged your presence in my life. You have been with me every step of my way. My dear Good Shepherd, I have forgotten your mighty presence. I have not given you due importance. I'm sorry, Lord. Somya Kaklutkor. Somia kaklutkor, Krista Kaklutkor. Krista kaklutkor, Somya Kaklutkor. Somia kaklutkor. आता आमी देवाचें उतर आयकुया. आमचो जेजू आमकां कितें सांगूंक सोदता तें चीत दिवन आयकुया. John chapter 10 verses 7 and following. देखून जेजून आनीक एक पावट तांकां म्हणलें, खरेंच खरें हांव तुमकां सांगतां, हांव मेंढरांचें दार. म्हजे आदीं आयल्यात ते सगळे चोर आनी नागवणे,
पूण मेंढरांनी तांकां लेखूंक ना. हांव दार. म्हज्यांतल्यान जीं कोण भितर सरतात तीं सुरक्षीत आसतलीं. तीं भायर भितर सरतलीं आनी तांकां चोरो मेळटलो. चोर येता तो फकत चोरूंक, मारून उडोवंक आनी इबाड करूंक येता. हांव आयला तो तांकां जिवीत मेळचे खातीर, परिपूर्ण जिवीत मेळचे खातीर आयला. हांव बरो गवळी. बरो गवळी मेंढरां पासत आपलो जीव दिता. एक मुशारेकार तो खरो गवळी न्हय म्हूण आनी मेंढरां ताची खाशाची न्हय म्हूण लांडगो येता तो पळयता आनी मेंढरांक सोडून दिता आनी आपूण पार काडटा. आनी लांडगो तांकां उबारून व्हरता आनी दुस्पटायता. तो मुशारेकार आनी ताका मेंढरांचें कांय पडूंक ना देखून तो पार काडटा. हांव बरो गवळी. जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखतां, तसो हांव म्हज्या वळखतां आनी म्हजी तीं म्हाका वळखतात. आनी म्हज्या मेंढरां पासत हांव म्हजो जीव दितां. आनी म्हाका आनिकूय मेंढरां आसात. तीं ह्या ओडपांतलीं न्हय, तांकांय हांवें हाडूंक जाय. तीं म्हजो ताळो आयकतलीं आनी असो एकूच हिंड जातलो आनी एकूच गवळी. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतरान आमी आतांच जेजूची मोलादीक उतरां आयकल्यांत. हो आमचो बरो गवळी आमचे पासत जीव दिवंक आयला. आमकां जिवीत दिवंक आयला तो, जिवीत सुबामपणी. इंग्लिशींतल्यान ह्या गायनाची उतरां आमी नियाळ करुया. The Lord is my shepherd. There is nothing I shall want. The Lord is my shepherd. There is nothing I shall want. Fresh and green are the pastures where He gives me repose. Near restful waters He leads me to revive my drooping spirit. The Lord is my shepherd. There is nothing I shall want. Yes, the Lord is my shepherd. There is nothing I shall want. Yes, Lord Jesus, you are my shepherd. There is nothing I shall want. You are the gate, and through this gate, you are welcoming us to enter in. तुवें सांगलाय जेजू, एक बरो गवळी तूं जावन आसाय दार, आनी ह्या दारांतल्यान आमकां भितर सरूंक तूं आमकां आमंत्रण दिताय. जॉन चॅप्टर 10 वर्स 11 आतांच ही वळ आमी आयकल्या. जेजू आमकां सांगता, आपूण बरो गवळी. आपल्या शेळयां पासत आपलो जीव तो दिता. आमच्या पातका पासत ह्या बऱ्या गवळ्या आमच्या जेजून आमचे पासत आपलो जीव खर्चिलो. आमकां आयज जेजू संवसाराक बऱ्या गवळ्याचे रूपकार जावंक आपयता. जशे परी जेजू जावन आसा आमचो बरो गवळी, आमकांय तो आपयता बऱ्या गवळ्याचो रूपकार जावंक. कशे भाशेन हांवें बऱ्या गवळ्याचो
रूपकार जावंक जाता. म्हजे सरभोंवतणी जायत्यो शेळयो आसात. एक फामिलीन जियेतना म्हजो कुटुंब, म्हज्या कुटुंबाची वांगडी जावन आसात शेळयो. आनी ह्यो शेळयो देवान म्हजे आधीन केल्यात. जावं हांव कुटुंबांत एक आवय, एक बापूय कसो, भुरगीं कशीं देखून एकामेकाक आमी गवळी जावंक, एकामेकाक जेजूचे रूपकार जावंक आमकां आपोवणें. जशे परी जेजू बऱ्या गवळ्यान आमचे पासो जीव दिलो, आमी एकामेका पासो त्याग दिवंक, आमचे जिविताचे त्याग दिवंक तयार आसूंक गरज. कोण तर वांकडे वाटेन चलता, कोण तर वायट रस्तो दवरता, जावं म्हजो घोव, जावं म्हजी बायल, जावं म्हजी भुरगीं, तांकां नवी दिशा दाखोवंक जेजूक आमच्या जिवितान आमंत्रण दिवया. जेजू आमचेशी राव तूं आनी म्हाका तुजे वाटे वेल्यान चलूंक आदार दी. जॉन चॅप्टर 10 वर्स 14 जेजू म्हणटा, हांव बरो गवळी आनी हांव म्हज्यांक वळखतां आनी म्हजी तीं म्हाका वळखतात. जेजू तुजो ताळो आमकां आयकूंक दी. तुजो आवाज आयकूंक, तुजें उतर आयकूंक आमी लालेतांव. जेजू आमकां तुजो हो खाशेलो अणभव दी. तुजो अणभव घेवन दुसऱ्या सोवें तो वांटूंक, बरे गवळी जावंक आमकां कृपा दी. जॉन चॅप्टर 10 वर्स 16 आमकां जेजू सांगता, म्हाका आनीक मेंढरां आसात जीं ह्या हिणांतलीं न्हय, तांकांय जेजू एकठांय हाडूंक सोदता. एक हिंड, एक गवळी. खेरीत भाशेन ह्या वेळार उगडास करुया जायत्या आमच्या भाव भयणींचो, जीं कोण आमचो कातोलीक धर्म सोडून हेर क्रिस्तांव सॅक्टांनी भितर सरल्यांत. जायतीं आमची भाव भयणां जीं प्रोटेस्टंट, बिलिवर्स, लुथरन्स, मेथोडिस्ट, पेंटेकॉस्टल्स, जेहोवा विटनेसीस आनी हेर जायत्या सॅक्टांनी भितर सरल्यांत. जेजूक जाय एक गवळी आसलोलो आनी एक हिंड आसलोलो. जेजू ही तर भाव भयणां पयस गेल्यांत, घोडे आमी तुजे सारकेले रूपकार जावंक पावंक नात. जावं आमच्या फिरगोजांनी पाद्री कशे, माद्री कशीं वावुरतना, धार्मिकां कशीं वावुरतना, घोडे आमी तुजो रूपकार आमचे पोरजे सोवें जावंक पावंक नात. लौकीक भाव भयणां कशीं आमचें समुदायीक जिवीत तुज्या आज्ञा प्रमाणे आमी चलूंक ना. देखून ही आमची भाव भयणां पयस गेल्यांत. तांकां परतून हाडूंक तुजो रूपकार जावंक जेजू आमकां शिकय. ह्या वेळार सगल्यो आमच्यो गरजो हे आमच्या बऱ्या गवळ्या मुखार दवरुया. कसली गरज आसा तुजी, जेजू मुखार दवर. जेजून म्हणल्या, मागात आनी तुमकां मेळटलें, दाराचेर मारात आनी दार तुमकां उगडटलें. Ask and you will receive. Seek and you will find. Knock and the door will be open to you. Yes, Jesus, we ask of you. We seek to find you. We knock at the door of your grace.
Stay with us, Jesus. आमचे शिराव जेजू, तुझ्या कुटुंबाचो वांगडी कोण पयस गेल्या ताचो भावार्थ आल्ला इगोजेक येना. म्हजीच भुरगीं पॅन्डेमिकाक लागून घरा ऑनलायन मिसां पळोवन आतां इगोजेन वचूंक संदी मेळटा तरी आसतना वचोनात. जेजूक सांग, जेजूक सांग, बरो गवळी जावंक, बऱ्या गवळ्याचो रूपकार जावंक म्हजे फामिली सवें म्हाका करपा दी. म्हज्या भुरग्यांक परतून तुजे सवें हाडूंक जेजू म्हाका आदार दी. तुजो रूपकार जावंक म्हाका बोल दी. जेजू, म्हजो घोव बेबदिकायेक लोबदोला. सोरो पियोवन घरा सोतायता, गाडयो शोवता, वायट उतरां उलयता. ताचे सवें तुजो मोग दाखोवंक म्हाका करपा दी जेजू. सगली तुजी गरज जेजू मुखार दवर. तुजेर बावार दवरूंक म्हाका आदार दी जेजू. I believe, Lord Jesus, help my unbelief. तुजेर पूर्णपणी पातयेवंक हांव चुकला जेजू. सगलीं बरोबर म्हणुया. Jesus, I believe, Jesus, I believe. help my unbelief. Help my unbelief. Jesus, I believe, Jesus, I believe. help my unbelief. Help my unbelief. आमच्यो सगल्यो गरजो एकठांय करून जेजून शिकयलें प्रार्थन बरोबर म्हणुया. आमच्या बाबा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां तारणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, from my heart. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, from my heart.